भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 202 दिसाची बासुणी आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा. ह्या सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ दिवंक ह्या स्वतराम जमल्या उतार म्हणटा की इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 24:4 ओळी 10 आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 10 अशें म्हणटा की पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वास मोग तुका केदी सांडचो ना. पूण म्हजो विस्वासी मोग आयच्या ह्या सोमारच्या दिसा तुका केदी सांडचो ना. देवाचो विस्वासी मोग आज तुका राखून व्हरता. देवाचो विस्वासी मोग आज तुका सांबाळून व्हरता. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस आमी आराम करया. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 54 ओळी 10 ओळीचेर आज वंदवून आयचो दीस आमी आराम करता आसतना उतार परतून आमकां म्हणटा की पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदीच हालचो ना अशें म्हणटा. तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. तुजी दया करता तो सर्वेस्पर आज म्हणटा की हांव तुज्या सांगात आसा. आयजाया 45:2-3 म्हणटा की हांवच तुज्या मुखल्यान वेता. हांवच तुज्या मुखल्यान आमच्या मुखल्यान वेतालो देव आज आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळा देवाक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया. ताका आमी होगळसया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. सगळो दीस आमकां चलोवन व्हरतलो देव तूं जावन आसाय. परतून नवो दीस तुवें आमकां दिलाय बापा. बापा सगळें अस्कत कायतावन उण्यापणांतावन अडकळेतावन तुवें आमकां सोडयलें बापा. बापा तूं आमचो मोगाळ इश्ट. तूं आमचो मोग करतलो देव. तूं आमचो काकूळदार देव. तूं विस्वासी देव जावन आसाय बापा. हर एक घडी आमचे उण्यापण नस्कत काय तूं जाणा जावनी आमकां राखून व्हरतलो देव जावन आसाय बापा. आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता आसतना आमी तुका स्तुती करता बापा. तुका आमी वाखणटा. तुका आमी दिनवासता आनी होगळसिता आयचो दीस तूंच चलोवन व्हरून आमकां जण एकल्यांक आशिर्वादीत करतलो देव म्हणून तुका आमी अर्घ दिता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू अपुर्वाचे उतार आज आमकां म्हणटा की मातयो प्रमाणे शुभ वार्ता मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18. मॅथ्यू चॅप्टर
28 वर्स 18 जेजू लागी येवन तांचेर उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला. जेजू म्हणटा की सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला. आज सगळ्या वस्तूचेर जेजूक मात्र पदवी आसची. आज म्हणजे आमी पदवेदार जाता जावं फुरो, आमकां पदवी आसा, आमकां पदवी आसा. आज उतार म्हणटा की जेजूक सर पदवी बापान दिला, सर पदवी बापान दिला. म्हणजे म्हाका चिनो एक ल्हानशी एक काणी आमी आयकूया. एक मनीस कोण बळवंत गी म्हण, कोण बळादीक म्हण सोदूंक गेलो खंय. त्या खातीर लोंकडा लेगीत वचून म्हणलो, लोंकड तूं जावन आसा एकदम स्ट्रॉंग, बळादीक जावन आसाय, कित्याक तूं एकदम घटायन बरले घट जावन आसाय तूं. तो लोंकड म्हणलो खंय, सायबा हांव घट न्ही, कित्याक म्हळ्यार उजो खंय म्हण म्हज्या वस्तू आंगार पडलो वय जाल्यार म्हजें लोंकड करगोन वता. त्या खातीर उजो बळादीक जावन आसा. म्हणजे म्हाका चिनू व्यक्ती उच्या लायक गेलो आनी म्हणालो, उच्या तूं बळादीक जावन आसाय, हांव तेतूं सोदून आसा, कित्याक म्हळ्यार कोण बळादीक म्हणून. उजो म्हणालो की उदक खंय म्हण म्हजेर पडले वय जाल्यार हांव पालवोन वता, हांव बळादीक न्ही, उदक बळादीक. म्हणजे म्हाका चिनू व्यक्ती उदका लागीं गेलो खंय आनी म्हणालो की उदका आतां म्हाका कळ्ळें की तूं एक बळादीक आनी स्ट्रॉंग म्हणून. ताकाच उदक म्हणालो की जर सूर्य म्हजे समा प्रकाशता जाल्यार सगळें उदक तो घेवन वतलो आनी हांव ड्राय जावन आसतलो. त्या खातीर सूर्य बळादीक. आतां कळ्ळें सूर्य लेगीत वचून म्हणालो, सूर्य तूं बळादीक जावन आसाय. सूर्य म्हणालो कित्याक म्हळ्यार हांव मोडादीक वय जाल्यार मोडा म्हजे आड येयल्ले वय जाल्यार ते सगळे दांपण घालून सोडटात. हांव बळादीक न्ही, मोडा बळादीक जावन आसा. परतून तो गेलो खंय मोडा लागीं, मोडा न्हू तुमी बळादीक म्हण म्हाका कळ्ळें, त्या खातीर हांव तुमच्या लागीं आयला, म्हाका सोदना करूंक जाय. मोडा म्हणाले की दोंगर आड येयले वय जाल्यार थंय आडोवन आमी सकयल पडटा, त्या खातीर दोंगर बळादीक जावन आसा. दोंगराला गेलो व्यक्ती आनी म्हणालो दोंगर आतां कळ्ळें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सकत तुका आसा, त्यो बळादीक जावन आसाय. ताकाच म्हणलें की दोंगरान म्हणलें की पळय आमी बळादीक न्ही, कित्याक म्हळ्यार आतां इतली टेक्निकल आसा, कित्याक म्हळ्यार व्हडली व्हडली GCP आसा, आमकां एक घडये भितर कोसलोवन घालूंक साध्य आसा. त्या खातीर हांव बळादीक न्ही, मनीस बळादीक. त्या खातीर मनशाला गेलो एटलिस्ट कळ्ळें की मनीस बळादीक म्हणून. मनशाला वचून म्हणलें की मनशा आतां कळ्ळें की हांव तुमकां सोदून असो कोण बळादीक ह्या संवसारांत. मनीस म्हणालो मरण बळादीक. कोण बळादीक? मरण बळादीक. मरणा कडेन विचारलें, मरण आतां कळ्ळें तूं बळादीक म्हणून. त्या मरण म्हणलें की मरण म्हणालो की मरण म्हणलो हांव बळादीक न्ही, क्रिस्त बळादीक जावं आसा. कित्याक क्रिस्त मरणाच्या जैत वेळा क्रिस्तान क्रिस्तेक बळादीक जावं आसा. त्या खातीर हांगा म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला. त्या खातीर पदवी आज जेजू लागीं आसा, आज सकत जेजू लागीं आसा. म्हज्या मोगाच्यान आमी जायत्यो सोदता कोण बळादीक, कोण म्हाका आदार दिता, कोण म्हाका हेल्प करता, कोण म्हाका आज म्हज्या सांगात रावता, कोण म्हाका वाटेक पायता. आमी जाय सोदता. मरण म्हणालेलें की जेजू एकलोच बळवंत जावन आसा. कित्याक ताणें मरणाचे जैत वेला, त्या खातीर तो जावन आसा बळादीक. म्हज्या मोगाच्यान एकडे एक काणी जावन आसा. हे काणयेंत अख्रेक हे व्हडलो अर्थ आसा. मरण म्हणटा गे की ते जेजू बळादीक म्हणल्यार एका व्यक्तीन मात्र मरणाचे जैत वेला, तो जैते वंश जाला, तो जावन आसा जेजू सोडवंदार. आयच्या दिसा ह्या सोमाराच्या दिसा आमी अनुभव करूंक जाय त्या जेजूची सकत, कित्याक तो बळादीक सर पदवी ताच्या हातान दिला बापान. कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसा बांदूंक मोडूंक आसता पदवी आसा. म्हज्या मोगाच्यान तर आमी पदवेदारा लागीं वचूंक जाय, पदवेदारा आज वेंग मारूंक जाय, पदवेदारा सांगात आमी रावोंक जाय. त्या खातीर आमकां म्हणटा की जॉब चॅप्टर 9 वर्स 19 म्हणटा की एकडे वाचचे आमी सक्ते विशीं सांगचे तर तोस भोव बलिश्ठ सत्य सांगा म्हणटाय. परतून वाचचे आमी सक्ते विशीं सांगचे तर तोस भोव बळादीक जावन आसा. कित्याक पदवी आज सोम्याच्या हातान आसा. आज तुका गुण करची जावं फुरो, तुजी दुबळी काय पयस करची जावं फुरो, तुजी गरीब काय पयस करची जावं फुरो,
तुका बरें काम दिवचें जावं फुरो सर पदवी आज जेजूच्या हातान आसा तर आमी कोणा लागीं वचूंक जाय तर आमी कोणा उलो मारूंक जाय तर कोणा सांगात रावूंक जाय आज त्या सोडवंदारा जेजू सांगता आयज दिसा आमी आराम करता आसतना एकच आमी सोम्याता मुखार आमी आज भायर काडूंक जाय मोचे आनी तुजे पाता आज म्हज्या मगचेर जशें हांव पवित्र तशें तूं पवित्र जा म्हणलो जेजू आज तुका आनी म्हाका विचारता आशीर्वाद आज तुझे देव येतलो मोगाचे न्हू आज हर एक दिसा आशीर्वादा देवात हांव देवून येता आज आशीर्वादीत करच्या देवाक आमी उलो मारूंक जाय ताच्या सांगता हे भाग्यवन जिवीत पवित्र जिवीत हर एक दिसा आमी अनुभव करूंक जाय अपवित्रताय ती देवसरांतून येवची अपवित्रताय आज देवसराचें एक निशाणे जावन आसा त्या खातीर वायटा आमी पाठ करूंक जाय परतून म्हणटा किर्तनांत साम चॅप्टर 147 वर्स 5 एगडी वाचया आमी आमचो सोमी वर्तो आमचो सोमी वर्तो आनी सर पदवेदार सर पदवी ताच्या हातांत आसा आमचो सोमी वर्तो आनी सर पदवेदार तो जावन आसा कित्याक सर पदवी ताच्या लागीं आसा आज जावं फुरो तुका कोणेय एका पदवेदारान सांगला जावं फुरो हांव सगळें पळोवन घेता तूं कांय भिया नाका त्या स्वताच्यान कांयच पळोवंक जायना आमच्या इतलें आमी चिंतला जावं फुरो सगळें म्हजे कडेन पावर आसा म्हजे पयशे आसा ग्रेस काय आसा आनी सगळें म्हज्या हातांत आसा आमच्यान कांयच करूंक जायना त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:15 म्हणटा की जेजू विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना ताच्या विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना आज म्हज्या मोगाचें न्हू आज सुमीची सकत अनुभव दिसान दीस आमी प्रॅक्टिकली जिवया दिसान दीस म्हज्या मोगाचें बळवंताक आमी सोदून वेचच्या बदला आज म्हज्या मोग सक्तेवंता थंय एक जावन रावया कित्याक ह्या संवसार कोण कोणाले पदवी आसा म्हणून सोदच्या बदला कोण बळवंत म्हणून सोदच्या बदलाक बळवंत एकलो जावन आसा तुजो आनी म्हजो सोमी सोडवंदार जावन आसा त्या खातीर म्हजें कीर्तन साम चॅप्टर 24 वर्स 8 म्हणटा कीर्तनांत 26 वळे 8 एगडी वाचया आमी कोण तो महिमेचो राय तो सर्वेस्पर बलिष्ठ आनी धैर्यादी तूं परतून वाचया आमी एगडी बरं कोण तो महिमेचो राय तो सर्वेस्पर बलिष्ठ आनी धैर्यादी तो आमचो देव जावन आसा मोगाचें न्हू बलिष्ठ आनी धैर्यादी देव आमचो जावन आसा त्या खातीर आज बलिष्ठ आनी धैर्यादी देवाची भुरगीं हांव आनी तूं जावन आसाय तर कित्याक भियाताय कॅन्सराक जावं फुरो या इल्ल्या कश्टाक जावं फुरो दुबळेकाय जावं फुरो अस्कते जावं फुरो इराले जावं फुरो बेजारे जावं फुरो भिया नाका कित्याक बलिष्ठ आनी बळवंत देवाच्या हातांत तूं आयच्या दिसा आसाय त्या खातीर हो दीस बळवंत आनी बलिष्ठ देवाच्या हातांत तुजो आयचे दिसा तुवें जिवीत दी आराम कर त्या देवाच्या नांवान आयचो दीस तस तुका राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो आशिर्वादीत करतलो तुवें चलची वाट तो तुका दाखयतलो एकडे भर म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरां ह्या गायनांत भाग घेवया ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया आनी हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया Ciprat muzo, tus muzo aso. Civit muje, tuje vine, na shanti na burvaso. Tuja satan, ciprat muzo, tus muzo aso. तुझे विणे ना शांति ना बुरबुसो जिसु तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू अज्ञासो कुवा सोडवणेसो tu mog jivo
अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो आतकी रस्ते तू चलयताय तूच म्हजो राजा जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय आतकी रस्ते तू चलयताय तूच म्हजो राजा कृपाकाकून ओमतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो कुवा सोडवणेचो. हांव मायकल कुवेटान उलयता आसा आनी हांवें एक पेटिशन घातलेलें की मागेले 8 इयर्सचे पयशे इंडिनिटी हिंगा कुवेटचे भितर अटकलेले कित्याक म्हळ्यार आय जस्ट वॉन्टेड टू रिजायन ऑन इमिजिएट पिरियड बिकॉज सम फॅमिली कंडिशन्स. तर हांवें एक पेटिशन घातलेलें आनी हांवें मागणें मागलेलें म्हाका तें मागणें मेळ्ळें आनी टुडे आय एम लिविंग कुवेट with full of my indemnity and I got my all the clearance and certificate. I really thankful to God. Praise the Lord. देवा तुझ्या मागण्या वरवीं माझे पुरा क्लिअरन्स म्हाका मेळ्ळें. हांव देवाक मनातून अर्घा दिता आनी ब्रदर प्रकाशच्या टिमाक सदांच अशेंच देवाची कार्यक्रमां फुडें सरूंक तांकां बळ दिवन मागता. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. अर्घा तुका सोमिया. Praise the Lord, Alleluia. My name is Regan Salu Dikuna. I am a CA student. Today, I got my CA intermediate results. I finally passed after 3 attempts. My auntie introduced me to Brother Prakash. Her prayers have worked wonders for me. I would like to thank my aunt and especially Brother Prakash and his entire team for praying for me, asking God's grace upon me always so I can do well in my future endeavors. Continue keeping me in your prayers. Thank you. म्हज्या मगाच्यानू 5 बासोन्यो एगडी उसारता आसतना उडा सवरा किर्तनांत 103 वळी 13 तशेंच इसाया प्रवक्ते पुस्तकांत 60:5 वळी 26 किर्तनांत 40:6 वळी 11 किर्तनांत 22 वळी 5 जशवांत 1:9 वळी 5 बासोन्यो आमी जण एकली सांगात उचारया आनी वळत म्हणया. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो ती उलोवन आसतानाच हांव आयकतलो. Psalm chapter 46 verse 11. देवाचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी तुजे ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तांकां फरमायलें दृढ आनी थीर रावा भियानाकात आनी धैर्य साडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तो खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. म्हज्या मोगाचेर हांगा 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया. अर्गानी होगळा तुका सोम्या जेजू हांव बैन धरतान उलयता. म्हजी एक साफ दिवंक हांव आशेता. म्हज्या दुवेक हांवें BSc नर्सिंगाक बेंगलोर घाल्लें पूण ताका बेंगलोर फावो जायना म्हूण हांवें पाटी हाडलें. पूण ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन घालें ताका बरी कॉलेज मेळचें पासून
ताका बरी कॉलेज मेळ्ळी मँगलोरांत. तशेंच आमचे पयशे फाटीं दिवच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. पूण आमकां पयर बिकाना कट्टेन बुधवारा दिसा आराधना वेळार हांवें मस्त मागलें, रडून मागलें. मागणें जाता जाताच म्हाका मॅसेज आयले, तुजे पयशे पुरा फाटीं आयले, हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. तेणें आमच्या बद्दल मागल्या खातीर, दीस रात मागल्या खातीर तांकां हांव उपकार बावडटां. अर्घ तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. तशेंच आमी बेंगळूर वयतना आमकां व्हडले एक्सिडंटांतल्यान, अवघडांतल्यान आमकां राखलें. आमी 5 जाणां आसलीं, पूण आमकां देवान खंयचीय बाधा करिनासतना हांव देवाचे उतर म्हणीत वेती आसली, पूण खंयचीय आमकां बादाक जावना. आमी पुरा 26 जाणां बरे भाशेन येवन पावलात. हांव काळजांत तेन्नूय हांव देवाक काळजांतल्यान अर्घ दितां. अर्घ तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्याची साक्ष दिवंक खुशी करतां. म्हाका फाटल्या 1 म्हयन्यांत हांव जोर हेड्डेक जातालें आनी हांव देवा कडेन सदांच मागतलीं. एक दीस सकाळींचे देवा कडेन रडोन मागून हांव म्हज्या कामाक गेली. थंयसर हांवें म्हज्या हेड्डेका विशयान म्हज्या कलिगे कडेन शेअर करता आसतना तिणें म्हाका एका डॉक्टराक इंट्रोड्यूस केलो. त्याच सांजेर त्या डॉक्टराक वचून मेळ्ळी. त्या डॉक्टरान म्हाका 5 days असो कोर्स दिलो आनी म्हजे हेड्डेक संपूर्ण रितीन गूण जावन आतां हांव बरी आसा. देवाक जावं अर्घ आनी स्तुती. एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या दोळ्या आमी दांपया. ह्या सकाळीं आमकां सुमेच्या समर्पण दिवया. तो बळवंत जावन आसा. बापान सर पदवी ताच्या हातान दिला. आज तुजें अस्कत काय, तुजें उणेपण, आज सगळें त्या सुमेच्या समर्पण दी. जावं खंयच्याय पिडेन तूं कश्ट ते सकाळीच्या वेळा उठोवंक जायना. मानसीक पिडा जावं कठीण तकली फोडटा जावं कांयच तुका मनसून आज जावं नाकार तुवें चिन्ना तुजें जैत वर्ते आसा जावं ह्या सकाळीच्या सुमेच्या समर्पण दी. आज माग्या कोणाची इंटरव्यू आसा, भायल्याक वचून ट्राय करते आसात जावं म्हज्या मोगाचे न्हू आज खंयचें काम त्यो हाताक घेतले, खंयचें फंक्शन आसा जावं आज ऑपरेशन आसा जावं कोणी ICUत आसा, वेंटिलेटर आसा जावं आज ब्लड टेस्ट वयते जावं आज भायल्या वयची तुजी टिकेट आसा जावं सगळें तुजें सुमेच्या समर्पण दी. आज माग्या मोगाळा बापा, आज हांवें मागता बापा सगळ्यांची गरजो तुज्या मुखार उबारता. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. सोम्या जेजू बापान सर पदवी तुज्या हातान दिला. तूं गुण करना जावन आसाय, तूं आमचो आसरो जावन आसाय, तूं आमचो आदार जावन आसाय. कोणाचो बिजनेस लॉस जाला आज तूं त्या दुकानां वयता आसय, त्या जाग्यार वयता आसय, तुजो बिजनेस जेजू आशिर्वादीत करूं दी. जावं कोणाचें घर सेल जावंक आसा, जावं खंयची वस्तू घेवचेर आसय, जेजू तुज्या सांगात रावूं दी आनी तुका आदार दिवं दी. सगळ्या वायटांत विघ्नांत सगळ्या अस्कत घेता तस जेजू तुका सुटका लाभूं दी, सडवण लाभूं दी म्हणून विशेष माग्या. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आजच सांजेर 7:30 ते 9 वरां पर्यंत सेंट अँटनी चर्च वोकोला प्रत्येक तर आज सांजेर 7:30 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन कोंकणी आनी इंग्लीश दोन्ही भाशेंत असं ट्रान्सलेटींग आसतलें. सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्यान आनी सुमेची दैवीक सकत जणेकले आमी अनुभव करया. तशेंच आमी सांगल्या प्रमाणे नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर लोगोस रिट्रीट सेंटर बँगलोर असली जणेकली कन्नडा कोंकणी दोन्ही लँग्वेजीन एका दिसाची रिट्रीट आसतली. हांव आसतलो, फादर फ्रँकलिन आसतलो, फादर जोसेफ टेंगल आसतलो आनी इतर आसतली. त्या दिसा सांगा एकामेकाक एका दिसाच्या कन्वेन्शनांत जणेकली भाग घेवया आनी सुमेची दैवीक सकत जणेकली आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष कन्वेन्शन उडपी DSCCन म्हज्या मोगाचे न्हू कडपाडी म्हणल्यार सुवातेर सांत विशेन पावलाची फिरगज नोव्हेंबर 4, 5 आनी 6 तारखे 3 दिसाची ह्या कन्वेन्शनांत येया आनी सुमेची सकत अनुभव करया. तुमकां तुमच्या भुरग्यांक कुटुंबांतल्या जणेकल्यांक पिडेस्तांक एक विशेष आपोवणें जावन आसा. मांडावळ अशी आसतली की नोव्हेंबर 4 तारखे सांजेर 3 ते 8 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधन पिडे वयते मागणें. तशेंच नोव्हेंबरच्या 5 तारखे म्हज्या मोगाच्या आयतारा दिसा सकाळीं 9 वरां ते 5 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी
शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणें कॉलेज स्टुडंट्स भुरग्यां न्हू तरणाट्यां एक दीस तुमकां हॉलिडे आसा येया आयताराच्या त्या रितीरेंत सोमेची दैवी सगत आमी जण एकले अनुभव करया सोमाराच्या दिसा परतून म्हणटा लास्ट रिटीड 3 ते 8 वरां पर्यंत अर्गवाकाणी मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधन सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्यान आनी सोमेची सकत आमी जण एकले अनुभव करया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी ह्या वेळ आयकत आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या ब्रेस्तरा बँड्रा इश्टांत मागणें आसचें ना कित्याक आल्माचो दीस जावन आसा तुमचेच फिरगजेंत तुम्ही मिस वचून ह्या त्या दिसा कितें मागूंक आसा आल्मा खातीर मागा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विन्नी म्हूण एक्चुअली हांव मँगलोरतान उलयतां पोर ब्रदराच्या मागण्या आसले बल्यार मँगलोर पाडूक जेजूच्या पुनशेतान ताच्या दुसऱ्या दीस हांव इगर्जीक वचोंक म्हाका जावना तशें हांवें ऑफिसांत 1 घंटो आराधनाचे मागणी आयकते आसली त्या टायमार पाद्रेपान तशेंच ब्रदर प्रकाशान आमकां सांगलें की खंयच्या तुमच्या आंगांत तुमची दूख खंय आसा थंय एक हात दवरून दयाकर मागा मागा म्हणून तांणी सांगलें. त्या टायमार हांवें थंय म्हज्या घुमटेच्या अंतू एक दूख आसली म्हळ्यार दूख म्हणून कळनासलें म्हाका आनी तें एक तोपल्या भशेन जातालें घुमटे तावन सकयल गिळूंक जायनासलें एक तर स्टक जाल्ले भशेन जातालें मस्तो दीस तावन ती दूख तशीच आसली आनी हांव त्याच दीस स्कॅन करूंक म्हणून डॉक्टरा कडेन बरोवन घेवन आयिल्लें म्हळ्यार म्हाका इल्लें बेन दिसतालें कित्याक म्हळ्यार तो पार्ट भितर आसतो न्ही भितरल्या कुशीन जाल्ल्यान भायर कांय दिसना तशें कांय मेजर जाल्यार म्हणी जालां गी म्हणून तशें चिंतून भियेली हांव आनीक डॉक्टरा कडेन एक स्कॅनिंगाक एक पळोवंक एक बरोवन दिया सर म्हणून बरोवन हाडलें प्लस ताणें थोडे वखाती म्हाका बरोवन दिले आनी त्या दीस संजेर हांवें हे मागणें आयकलें ऑफिसान बसून म्हज्या दोळ्यान तावन गळगळ्यान दूख उदकाच्या झरी भशेन वळून गेलें. त्या दीस संजेर म्हाका इल्ली कोंकली आयली आनी कापो घट जाल्लो कापो आसलो तो पुरा भायर गेलो भायर वचून जाल्ल्यान कंप्लीट म्हाका रिलीफ जालें आनी म्हजो ताळो सगळो सडील जालो आनी कितें पळय तें म्हाका सिरकाल्ल्या भशेन दुखतालें तें नपयस जावन गेलें. सकाळीं हांव उठ्ठां एकदम फ्रेश म्हळ्यार एकदम फ्रेश जाता आसा आनी हांवें घराय सांगलें कित्याक म्हजो ताळो सोमा जाला हांवें स्कॅन करूंक वचचें म्हूण चिंतलें बट ताळो सोमा जाला आनी डॉक्टरान म्हाका स्कॅनिंगाक बरोवन दिलें म्हूण सांगलें. पूण सगळ्यांकय भारी संतोश जावं दी जेजूक मान महिमा अर्गां होगळाप आनी समेस्तांक ही मागणी कोण पळय आयकता संवसाराच्या आख्या पोंतान पोंत कोण आयकतात पळय तांकां असिंत समेस्तांक तांणी मागलो उपकार जेजू फावो करून दी म्हूण लालेवन आनी परतून मागता. थँक्यू जेजूस. प्रेज द लॉर्ड. अर्गन जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू हालेलुया हालेलुया. हांव विना मँगलोरतान म्हजे मम्मीची साख दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक किडनी स्टोन जाल्ले ते सुमार 6 mm आसले ते स्टोन 6 mm आसल्या वरवीं युरिनान पास जाता म्हणून सांगलें. तिका मस्त दूख आसल्या वरवीं आमी एक दीस हॉस्पिटलांत एडमीट केलें तांणी थंय ड्रिप्स दवरून युरिनान पास जाता म्हणलें पूण पास जावंक ना. ताचे उपरांत आमी सुमार वखद केलें हांव तरी पूण तिका दूख उणें जावना आनी ते युरिनार पास जावना. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी मागोवंक सांगलें आनी तांणी मागता म्हणून बसयलें आनी आमकां तेंच्यान वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासलें हांव. मागीर बिकना काडटे 23, 24, 25 रेतीर हाडलें त्या रेतीरेक आमी तें सवां बरोवन घाल्लें आनी 23 आनी 24 मम्मीक दूख आसल्या वरवीं आमकां येवंक जावना. 25 रेतीरेक आमी येवन थंय मागल्या साक्रामेंताच्या मुखार दिमी घालून हांवें मागलें स्टोन गेल्यार हांव साक्ष दिता म्हणून मागलें. तेच दीस संजेर येवन रेतीर मुगदून संजेर येवन जाताना मम्मीक युरिनार स्टोन पास जालें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दिता. अर्घन जेजू गुलाब जेजू स्तुती जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयालतान उलोवन आसा. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. म्हजो घोव मस्त एक नियरली 5 months ताणें काम सोदून हाडलो. पयल्यांची कंपनी बरी सॅलरी दिना सो आमी दुसऱ्या कंपनीक ट्राय करून हाडलो. हांव मस्त मागून हाडलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सुद्दां न्ही आमी तेच म्हणून ताणें बरें रिपीट करूनच हाडल्या हाचे पयलीं रिपीट करूनच हाडल्या मस्त. हांव 4 वर्सां जावन हें प्रेयर आयकून आसा. फायनली एका कंपनीन ताका
काम ऑफर केले आतां तो कामां जॉयन जाला बऱ्या रितीन ताका हांव देवाक अर्घ दिता होगलाप दिता थँक्यू जिजस लव यू जिजस आनी एंटायर डिवायन मर्सी ग्रुपा घरांक थँक्यू म्हणटा आमी जाल्ल्या पिटिशनांत आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमकां एक रिप्लाय दिता ताका हांव थँक्यू म्हणटा लव यू जिजस प्रेज यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव कोडेळतान विन्नी उलयतां. म्हाका 4 दीस जावन दोळ्यांत कोरोस जोर आहली करपून दोळो कोंकून भायर येता म्हणल्यार जाल्लो. हांव इन्फंट जेजस सोमारा दिसा रिट्रीटीक आयलें आनी दनपारां उपरांत हिलींग प्रेयरांत हांवें मस्त मागलें जेजू म्हजो दोळो कोरोस गूण कर. हांव साक्स दितां आमचो मस्त मागलें त्या दाडांत म्हजे दोळ्यांची कोरोस उणें जाली. तुमी एनावंस केल्लें दोळे कोरोस आनी दोळे ब्लर जातात म्हूण. म्हजे दोळे ब्लर जाताले तातूंत म्हाका सुटका मेळ्ळी. हांव देवाक अर्गां दितां. हे व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी कोंकण प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे खातीर सदांच मागतां आनी देवाच्या विस्तार आशिर्वादां तांचे सदांच दिवं हांव मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया हालेलुया.